like, subscribe and get notified. All Goa Village Panchayat Secretaries Association voiced strong objection to the government's proposal to change the designation of Village Panchayat Secretary to Panchayat Sevak without corresponding upgradation in pay scale and status. On Friday, the association members met the director and submitted a memorandum. They expressed that the word Sevak implies a subordinate role, which undermines the professional and administrative responsibilities being carried out by village panchayat secretaries. आमकां अशें आयकून आयलें की पंचायत सेक्रेटरी हांचें डेजिग्नेशन चेंज करून ते पंचायत सेवक अशें करपाचो एक नोट मूव जाला. त्या संदर्भात आमी आमचें ऑब्जेक्शन जे आसा ते आज डायरेक्टराक रिट्स इनवर्ड केला आणि तातूंत भितर बरेचश्यो हे आसा की ते पंचायत सेवक करूंक सोदता गव्हर्मेंट असो म्हणून आमकां कळला. म्हणून ते जावच्या पयलींच आमचें जें कितें ऑब्जेक्शन आसा फ्रॉम ऑल गोवा पंचायत सेक्रेटरी असोसिएशन आज आमी सबमीट केल्या. तातूंत बरेचश्यो डिस्क्रिपन्सीज आसा ते कित्याक लागून जावचे न्ही, सेवक हे कित्याक लागून जावचे न्ही, कित्याक सेवक पंचायत सेवक हे फक्त आयच्या घडयेक बिहार आनी झारखंड ह्या दोन स्टेटींनी आसा. पूण तांची जी पे स्केल आसा थोड्यांचे पे स्केल लेवल 5 लेवल 6 इतके पर्यंत आसा आणि गोंयांत जे आसा तांचे लेवल 3 आसा. पूण आमचो प्रामुख्यान डिमांड आसलो की सेवक हो शब्द हाका इन्क्लूड करचो न्ही, कित्याक आनी गोंयची जी संस्कृती आसा आनी गोंयचें जें कल्चर आसा ताका हो सेवक हो शब्द फीट बसपाना.